Yes, sir. Moje nao John Cardozo Raia, ani ko amcho group asa Sant Khuris Boys Raia. O ami goto ya jagyar toyar kotta sumar amka 20 varsha odik jale. Ani o goto toyar korpak ekuch karan o amcha goycha lokak lagun amcha mogar bhav poinak lagun kityak tumcho ya jagyar yeun amka boro feedback mevta ani hi amchi ek urba vadoyta. देखूनच वो गोट्याचो वाव रे जाग्यार खूब फुडें फुडें वचत आसा आनी हांव ह्या म्हज्या ग्रुपाच्या नांवान सगळ्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी ह्या जाग्यार विजीट करतात तसोच हो गोटो ह्या गोट्याक आमी मिनींग दवरतात दुसऱ्या गोट्या भाशेन न्हय, पूण हे जेन्ना हे थ्री वायज मॅन आसतात हे पॅलसी आमच्यो ज्यो गोट्टा ते इस्टर्न सायडीर आसतात. सो जेन्ना नोक्यात रुदेंतीक येता वेस्टर्न सायड ऑर वेस्टर्न हॉरायझन आनीक आमचो हो गोटो त्याच डायरेक्शनाचेर त्याच पोजिशनाचेर हो गोटो आसता. सो हो गोटो करपाक आमकां जायतो कोर्स लागता तसोच आमकां मॅनपावरूय लागता, पूण आमी केन्नाच कोणाकूच ह्या जाग्यार हायर करिनात. वो पित्रेल वो मेस्त्री वो कोणाकूच हाडिनात, पूण आमचे भुरगे जे शिकतात ल्हान व्हड भुरगे हे भुरगे हे गोट्याक वावुरतात, आपलो सांचो वेळ देऊन एक ह्या जाग्यार काम करतात आनी आमकां चड उमेद भोगता. एक आमी युनिटी कशी राखतात आनी को आमचो सदांच वावर फुडें फुडें वचत आसा. देखून हांवूय मागतां लोकां लागीं तुमी येवन ह्या जाग्यार विजीट करचें आनीक आमचो गोटो केल्लो पळोवन आमकां आनीकूय उर्बा दिवची. सो आमी फुडें दुसऱ्या वर्सांनी उदीक नेटान करूंक शकतात देखून. पूण ह्या आमच्या सगळ्या मोगाळ भाव भयणाक हांव चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आमच्या केल्ल्या वावराक वाकणटात तशेंच फूल ना पाकळी आमकां दितात आनीक आमची उर्बा वाडयतात देखून. सो हांव मागतां लोकां लागीं हो गोटो तुमकां 6 तारखेर पासून जानेवारीचे चोवपाक मेळटलो आनी तुमी येवन ह्या गोट्याक विजीट करतले म्हणून आमी आशेन रावतात. तशेंच सांत खुरीस बॉयज राया ह्या ग्रुपाच्या नांवान हांव सगळ्यांक तुमकां मॅरी क्रिसमस म्हणून वीश करतां आनी येवचें आसा तें वरें वरस आवडेता. देव बरें करूं. Thank you.
Oh, my goodness.